आनी तुम्ही पळयतात प्रायम टीव्ही. रायट नाव आमी आसात पणजे आणि जशें की तुमकां खबरूच आसतलें आयज सकाळच्यान गोंयान बऱ्याच जाग्यांचेर ईडीच्यो रेडी ज्यो आसा त्यो पडला. बऱ्याचशा कॅझिनोंचेर तशेंच बऱ्याचशा हॉटेलांनी आयज आमकां रेडी मारिल्ल्यो दिसल्यो. आता आमी आसात पणजेन जो ऑफशोर कॅझिनो आसा हांगासर त्या कॅझिनो भायर आणि आताच पुलीस फोर्स बरीच पुलीस फोर्स हांगासर जे आसा ते डिप्लॉय केली गेला आणि हांगासर ईडीची जी रेड आसा ती चालू आसा. पुलीस फोर्स इतलो व्हडल्या प्रमाणात हांगासर डिप्लॉय करपाचें जे काम आसा ते ह्या कारणान जालेलें आसा की जेन्ना फाटल्या दिसांनी हांगासर एक रेड पडिल्ली तेन्ना ऑफिसरां हांगासर आडयल्ले गेल्ले आनी तसोच हांगासर खूब बोवाळ जाल्लो आणि त्याच कारणां खातीर हांगासर व्हडा प्रमाणात आमकां पुलीस फोर्स जो आसा तो दिश्टी पडटा. फुडली जी इन्फॉर्मेशन आसा ती आमी तुमकां दीत रावतले. पळयत रावात प्रायम टीव्ही. हात लावू नका रे, हात लावू नका, हात लावू नका डायरेक्ट कसो चोडवा, हात लावू नका तू. तोंड दिला मरे, तोंडान सांग, बऱ्या भशेन सांग. हात लावून दुखलू नका तू, कळ्ळें? तुमची सेक्युरिटी भायर आसा तेंच्यांनी भायर हाडूंक जाय आसलें. तू हांगा येवन हात लावून म्हाका सांगू नाका. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.